फाटल्या कितलेशाच वर्सा सावन चरणाचे नागरीक चरणाचो पूल जावचो म्हूण मागणी करतात. सरकार सत्तेर येवचे पयलीं भाजपा पक्षाच्या उमेदवारान आपल्याक आनी भाजपाक निवडून दिल्यार चरणाचो पूल उबारपाचें आश्वासन दिल्लें. तशेंच मुखेलमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान 10 ऑक्टोबर 2015 ह्या दिसा मुळगांव जाल्ले बसकेंत तामिळनाडू सरकाराच्या फाटभुंयेर भूंय संपादन कायदो गोंयांतूय लागू करतले आनी ह्या कामाक लागपी जमीन संपादीत करून चोडणाकारां खातीर पूल उबारपाचें आश्वासन दिल्लें. मात आतां 4 वर्सां पुराय जालें तरी मुखेलमंत्र्यान ह्या विशीं कांयच निर्णय घेवंक ना. सरकारान भूंय संपादन कायदो गोंयांत लागू करूंक नाच तर चोडणाचो पूल उबारपा विशीं कांयच पावलां उबारूंक ना. ह्याच फाटभुंयेर धरणें धरपा विशीं चोडणावासियांनी 1 जानेवारी 2016 मुखेलमंत्र्याक निवेदन भेटयल्लें. उपरांत मंगळारा चोडणावासियांनी धरणें धरून आपली मागणी मांडली. आयज आमी एक दिवसीय धरणें आंदोलन काम आझाद मैदानाचेर दवरलेले आसा आनी हे धरणे ह्या धरणांसून आमकां सरकाराक एक संदेश दिवपाची आमकां एक मोको आमी घेतलेलो आसा. तो असो की गेल्या 4 वर्सां फाटले विधानसभेन आमकां भाजपान आमच्या मॅनिफेस्टोचेर आमचें पयलें आश्वासन दिल्लें की आमचो तर उमेदवार मये मतदारसंघान निवडून तर दीत जाल्या आनी सरकार तर स्थापन जाल्यार आमी चोडणेचो जो पूल आहा तो 6 म्हयन्या भितर ह्या पुलाची पायाभरणी करतले आनी 2 वर्सांनी आमी ह्या पुलाचें बांदकाम पूर्ण करतले म्हणून म्हाका खेस बसता. आमच्या चोडणेकारांक खेस बसता की गेले आतां 4 वर्सां जाली आनी म्हाका दिसता सरकाराचे निमाणें वर्स उरलां. ह्या 4 वर्सान सरकारान आनी भाजपान ह्या पुलाचे कांयच करूंक ना. आमी करतले रिपिटिशन घेतलें आनी हो जो फुडलो काळ आसा तो काळ आमी इलेक्शनांकूच रावचे ना अशी लोकशाही पद्दतीनी प्रमाणे इन डेमोक्रेटिकल वे आमी आंदोलनां करून वो आमचो प्रश्न आख्या चोडणेचो मयेचोच न्हू आख्या गोंयचो आमकां सपोर्ट मेळटलो अशी आशा आमकां. ह्या वेळार काँग्रेसीचे म्हणयारे सुनील कवटणकार हांणी चोडणावासियांक आपलो तेको दिला. हो पूल ही काळाची गरज जावन आसा. म्हाका दिसता हळदणकर बाबान तुमकां बरे भशेन एक्सप्लेन केला की कशें लोकांचे हाल जाता. मॅडिकल इमर्जन्सी जाल्यार हाल जाता. कोणाक खंयच जर कामा खातीर एअरपोर्टार वचपाक हॉस्पिटलान वचपाक थंय फेरी येता आनी तूं परत पलतडी पावता म्हणल्यार म्हाका दिसता मनीस वयर वचपाचो. ही परिस्थिती आसतना आनी ही परिस्थिती सरकाराक खबर आसतना सुद्दां लोकल आमदारूय सरकार पक्षाचो आसतना तो पूल जायना कित्याक हाजेर आज सरकारान उत्तर दिवपाची गरज आसा. आनी म्हाका तरी दिसता की सरकार नाका आसलेले कामाचेर आपले नाका आपले जे पक्षाचे समर्थक आसा पक्षाचे फायनान्सर आसा हांचेर कोट्यांनी रुपयाची जी उधळपट्टी करता ती करपाची बंद करून हे जर गोंयकारांक जर पूल दीत हे जर चोडणेच्या लोकांक मयेचे लोकांक तो जर एक चोडणेचो पूल थंय करून दीत जाल्यार म्हाका दिसता हे लोक तरी तांचे देव बरे करूं म्हणटले. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार.